सुरवातेक सगळी उबी रावया. गायन घेवया A31 पेज 16. Sorvespora eklas devo Sasnang nomanduka Sorvespora eklas devo Sasnang nomanduka Tu povolto, tu podvedar Tu ci moima Soglang fangta Tu povolto, tu podvedar Tu ci moima Soglang fangta Sorvespora eklas devo Sasnang nomanduka तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला पीटर फर्नांडीस. तशेंच आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला लुड्स कपूर. ह्या दोगांय आमच्या भाव भयणांचेर तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. आयच्या दिसा जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेंत आसात, अंतुर्नार आसात, हॉस्पिटलांनी कोश्टावतात ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून, तशेंच हेरूय कसल्याय मारेकार दुयेंसाक लागून. तांकां सगल्यांक जेजूची पेकोवणी आमी मागता. जायतीं आमचीं भाव भयणां परदेसांत गोंय भायर शिरकोलोलीं आसात. लॉकडावनाक लागून तांकां येवंक मेळ्ळो ना. असल्या सगल्या भाव भयणांक पासत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी दोबाजीक परब समारंभता भाग्योन पेद्रू आनी पावलू. आनी आयच्या ह्या दिसा हे दोगूय जाण आमच्या भावार्थाचे ओखोंड, आमचे पवित्र सोबेचे ओखोंड नमुणे, ओखोंड खांबे हांची परब समारंभताना तांचे जिविताची देख घेवन आमचें जिवीत निटायर घालूंक, आमचे जिवितान आमचो भावार्थ थिरावंक हे मिसाची भेटेंत आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. आनी जायते पावटी घोडे आमी आमचो भावार्थ देवाचेर, जेजूचेर थीर सांबाळूंक ना. वो आमी हे पवित्र सोबेचे वांगडी आमी हो मिसांव जो जेजून आमकां दिला तो फुडें व्हरूंक आमी घोडे चुकल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजंतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाचे शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर.
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा देवा, भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू तुझ्या धर्मदुतांची दोबाजीक परब समारंभूंक आमी आयज संतोशान एकठांय जाल्या. तांच्या मुण्यारपणा वरवीं पवित्र सभेचे सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें. तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वान पाळोवंक तूंच आमकां घोटाय दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू आनी जुआंव एकदां धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेच्या थोड्या वांगड्याक हेरोद राजा पिडापीट दिवंक लागलो. जेकोबाक जुआंवाच्या भावाक ताणें तोरसादीन जिवेशी मारलो. हें जुदेवांक मारलें म्हूण पळयोवन ताणें पेद्रूकूय धरूंक लायलो. हे फूग नासतल्या उंड्याचे परबे दिसांनी घडले. पेद्रूक धरलो, बोनखणीन घालो आनी चौगा शिपायांनी ताका राखचो म्हूण हुकूम घालो. पास्काचे परबे उपरांत परजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रू बोनखणींत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबनासतना देवाक मागणें कोत्ताली. हेरोद पेद्रूक परजे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगां शिपायां मदें न्हिदलोलो आसलो. ताका 2 सांकळ्यांनी बांदलोलो आनी पारेदार बोनखणीचे दार राखताले. ओवतीच्यूच सर्वेस्पराचो दूत उबो जालो आनी ते कूड उजवाडान भरले. पेद्रूच्या भुजांचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हळें, वेगी उठ. थंयच्या थंयच ताच्या हाताच्यो सांखळी भूंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान म्हळें, तुजो पट्टो बांद आनी तुज्यो वाणो घाल. पेद्रून तशें केले उपरांत देवदूतान ताका म्हळें, तुजे आंगावळे घाल आनी म्हजे फाटल्यान ये. पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो, पूण दूत सांगतालो तें खरेपणी घडटा म्हूण तो नकळो आसलो, कित्याक तें एक सोंपण म्हूण तो चिंतालो. पहारेचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावतल्या त्या लोखंडेच्या दारवट्याशी ते पावले आनी तो आपशींच तांकां उक्तो जालो. भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयच्या थंय देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरार येवन पेद्रून म्हळें, सोमयान आपल्या दुताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवाच्या लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळून आयलें. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळीं म्हणुया, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता.
ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तोखली पोंदाक घालून तुमकां कदीच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब: सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पूर म्हाका निवारता. ताच्या सेवका भोंवतणी वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोगाल गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब: सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पूर म्हाका निवारता. भागिवंत पावलोन तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें सांबाळलो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोर नितीवंत मोन सुबेदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओतरेकता तितल्यांकूय. पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमान परगोटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगळ्या नश्टांतलोय सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत म्हाका सलामती पावयतलो. ताका मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर हे. देवाचे बडुपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जय जय सर्वेस्परा. जय जय सर्वेस्परा. जय जय सर्वेस्परा. जय सर्वेस्परा. जय जय. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. जय जय सर्वेस्परा. जय जय सर्वेस्परा. जय जय सर्वेस्परा. जय सर्वेस्परा. जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे सेजारियाच्या प्रांतान येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाण स्नानदातार जुआंव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमाव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, शिमाव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी
तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातोलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ही दोबाजीक परब समोरमतना भाग्योन पेद्रू आनी पावलू ही एक व्हड परब आमच्या ह्या सेवाधर्मीक काळार, आनी हे परबेन दिसा आमी नियाळ कोत्ता पेद्रू आनी पावलू हे आमच्या पवित्र सोबेचे अखंड खांबे, 2 great pillars and stalwarts of our चर्च. आनी हे दोगूय जाण तांचे जिवितान जें कितें तांच्यांनी वावर केलो, ऑल द ग्रेट वर्क्स दॅट दे डीड, तशेंच तांचे जिवितांतले सगळे कोश्ट हांचेर आमी नियाळ करता. कित्याक ह्या व्हड भाग्यवंतांचें जिवीत सोंपें नासलें. इट वॉज नॉट अ वेरी गूड गोईंग लायफ. जायते त्रास, जायते कोश्ट, जायतो दुमाळो तांकां सोसूंक पडले. आयज आमी हो सेवाधर्मीक रंग तांबडो बसून घालता तो कित्याक तांचे कोश्ट सगळे दाखोवंक. आतां भाग्योन पेद्रू जावन आसलो एक व्हड भावार्थी. जेजूचेर आमी पळयता ताचो भावार्थ कितलो खोल आसलो तो. ताका व्हड शिकप नासलें भाग्योन पावलू भाशेन. ताचें शिकप घोडे पयल्याच वर्सांनी ताणें सोडलोलें, आनी तो जावन आसलो एक रांपोणकार, एक नुस्तेकार, आनी हे भाशेन आपलें जिवीत सादेपणान तो जियेतालो. एक फामील आसली ताची, आनी हे फामिली बरोबर तो जियेतालो. उपरांत जेजूक तो भेट्टा आनी ताचें जिवीत बदलता. ताका एक व्हड भाग मेळ्ळें जेजूच्या सांगाता 3 वर्सां ताच्या मुणयारपणान बाराबोर सांगातीक असो वावरूंक. हो एक व्हड भाग ताच्या जिवितान. आनी हे वरवीं आमी पळयता आनीक एक म्हणल्यार पेद्रूचें, तो इम्पल्सीव, रोकडोच फूर करून आन्सर दितालो. कांय चिंती नासतना, फाटीं फुडें पळय नासतना जबाब दिवप. आयज पासून आमी पळयता शुभ वर्तमानान जेन्ना जेजू विचारता लोक कोण सोदता तेन्ना ते सगळे जबाब दितात. कोण प्रवादी, तूं कोण म्हणटा तूं एलिजा, तूं जेरेमियास. आनी तेन्ना मागीर जेजू तांकां विचारता तुमी म्हाका कोण सोदतात. आनी रोकडोच फाटीं फुडें पळय नासतना पेद्रून जाप दिली आनी म्हणलें तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. ही उतरां भावार्थाची, आनी जेजू ताची तोखणाय करता, ताका एप्रिशिएट करता ताचो हो जबाब. आनी जेजू ताका सांगता की हें जें तुवें सांगलाय तें तुजे ओस्तोंगी न्हय, तुज्या कुडी रोगताचे ओस्तोंगी न्हय, पूण देवान, बापान तुज्या मनान हें घातलोलें आसा. तर खेरीत भाशेन आमी पळयता हो पेद्रू जो एक व्हड भावार्थी आनी आमचो अखंड खांबो. दुसरे सुवातेर पावलू एक व्हड शिकलोलो मनीस. ताचो गुरू जावन आसलो गामालियल. हो एक व्हड स्क्रायब, देवशास्त्री. आनी ह्या गुरूच्या खाला तो शिकला आनी एक व्हड शास्त्र्यांचो स्कॉलर कसो भाग्योन पावलू. जायते भासो तो शिकलो आनी ताच्या जिवितान पेद्रू भाशेन तो सादेपणान जियेन आसलो. ताका बरे व्हडले पोस्ट आसले आनी ताच्या जिवितान आमी पळयल्यार पावलू एकदमूच सारको अखंड आपल्या प्रिचिंगान आनी क्रिस्तांवांक दुमाळो दितालो. ही पर्सिक्युटेड क्रिश्चियन्स इन हीज अर्ली लायफ. आनी ताचे उपरांत आमी पळयता जेन्ना तो जिव्या देवाक भेट्टा, पेद्रू भाशेन ताका ही संदी मेळूंक ना जेजूच्या सांगाता मुणयारपणान वावरूंक. पूण ताणें जिव्या देवाक ओ रेजरेक्टेड क्रायस्ट, जिवंत जाल्ल्या जेजूक ताणें अणभवलो. एक्ट्स चॅप्टर 9 हें आमकां मेळटा. आनी ताचे उपरांत ताचें जिवीत बदल्लें. आतां भाग्योन पेद्रू आनी पावलू दोगूय जाण
आपणाचे भाशेन आपणाचे प्रिंसिपल्स घेवन आसले आनी पवित्र सभेक पयल्या क्रिस्तांवांक वाट दाखयताले. आतां बागेवन पेद्रू आमी पळयल्यार तो इन्क्लुजीव, ही वॉज व्हेरी अंडरस्टँडींग, सोजमोवपी सगल्यांक आनी पवित्र सभेन सगल्यांक आपूण तांकां भितर काडपी. कोणूय ती जावं, बायली जावं, जुदेव जावं, तांकां सगल्यांक ही वॉज रेडी टू कॉम्प्रमायज even some of the principles in order to have everyone under the title of our church. तशेंच आमी पावलूक पळयल्यार ताचे जिवितान स्वताक तो उबो रावलो. ही स्टूड फॉर द ट्रूथ. आनी इतलेंच न्हय, ह्या स्वता खातीर तो खूब झुजलो आनी ह्या स्वता वरवीं ताणें जायत्यांची जिवितां देवाक व जेजूक लागीं हाडलीं. पूण आमी पळयता भाग्योन पावलू आपले ट्रूथ वो आपलो हो सोत कॉम्प्रमायज करूंक ना. तर दोगूय जाण आपले भाशेन सारके आसले, पूण पवित्र सभेक तांच्यांनी डिवायड करूंक ना. हें तांचें व्हडपण. दे डी नॉट डिवायड द चर्च बिकॉज ऑफ देयर प्रिंसिपल्स. तांच्यांनी जायते फावटी तांचे मदें झगडीं पेट्टालीं ती आमी पळयता. गालेसियेकारांक बरयलेले चिटीन ही झगडीं आमकां दिसून येतात तांचे मदें. पूण आमी जाणात ते भाशेन दोन तरेचे पवित्र सोबेक तांणी वांटो घालूंक ना. थोडीं म्हणटालीं आपूण पेद्रूची, थोडीं म्हणटा आपूण पावलूची. पूण तांच्यांनी लोकांक शिकवण दिली की आमी सगलीं जेजूची. वी आर नॉट ऑफ अ पर्टिक्युलर इंडिविज्युअल बट ऑफ जिजस क्रायस्ट. आनी ही समजणी घेवंक हे दोगूय जाण शिस भारी वावुरले. इन द last years of Peter, when he wrote the second letter, तेन्ना ताका ही समजणी मेळ्ळी की बागेवन पावलू हे पवित्र सभेक गरजेचो. आनी तशेंच पावलूकूय त्याच काळार पेद्रूची गरज सोजमून आयली. तर हे भाशेन हे दोगूय जाण आमची पवित्र सभा तांच्यांनी खोडपार बांदली. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तूं खोडप आनी तुजेर हांव पवित्र सभा बांदतां. आनी हे खोडपार, ही पवित्र सभा 2000 वर्सां जालीं आतां खोडपार बांदलेली आसा आनी चालूच आसा. तर हे भाशेन आमी ही पवित्र सभा, हो देवाचो वावर, देवाचें राज चालूच दवरुया. आनी आमच्या जिवितान हे दोगूय हे सांत जे आसा, भाग्यवंत आसात, तांच्या जिविताची देख घेवन आमचेय पवित्र सभेन, समुदायान जायते टेन्शन्स, जायते डिफरन्सीस आसतले. पूण तांची देख घेवन हे सगळे डिफरन्सीस कुशीन धरून आमची पवित्र सभा आमी मोगाचेर, भावार्थाचेर आनी बोरवाश्याचेर बांदूंक आमी वावरुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी परगटुया. सतमानता देवा, सुरपदवेदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सामावलो, आंकवार मरयेंताय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी भेटवणी चालू दवरतल्या. सगळीं आमची भेटवणी जी आसा जिविताची, आमच्या जिवितान जे कितें आमचे कोश्ट आसा ते सगळे आमी भेटवणेंतल्यान ह्या वेळार आमी जेजू मुखार दवरुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C13 पेज 33.
जमनींतली सगळीं फळां आनी पिकां मुकुट तो वावराचो संतोष तो कश्टाचो उमेद आमच्या जेवणाचो दोरी बापा दाना सोबार कोडून तुजो एकूच संसार ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार दोरी बापा दाना सोबार कोडून तुजो एकूच संस्कार ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्यात त्या दाना बरोबर बागेवन धर्मदूतां पेद्रूची आनी पावलूची खोतखोतीत विणवणेन तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं खरे भोक्तीन मोगान आनी काळजांचे एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसली जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या महाधर्मदूतांक वंदितांव आमी. पेद्रून भावार्थ उच्चारलो सगळ्या वतीं. पावलून त्याच भावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वासी हिणांतली घडलोली पवित्र सभा चलयली आनी चोरयली. पावलून तुजो ताळो परजांक आयकोसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपले आपोवण्या पोरी क्रिस्ती कुटुंबान तांणी राष्ट्रांक एकठायले. शेकी त्याच भावार्थाक रोगतान साक्षी दिली तांणी आनी विस्वासी चाकराचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उल्हासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता आनी दुतां भक्तांचे संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी परगट्टा. Povid, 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 Olbarazo, sorvespor tu. Povid, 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 Olbarazo, sorvespor tu. Sorgani संसार बोला, तुझ्या वैभवा. स्वर्गानी संसार बोला, तुझ्या वैभवा. उन्सर्गी तुका Sorvesporace navi, Yeta takazo. Sorvesporace navi, Yeta takazo. Unsorgi tokazo. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज दिनवासनेचे मीस भेटयला पीटर फेर्नांडीस तशेंच लुड्स कपूर तांच्या फामिलींचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आयच्या दिसा जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, काजराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. म्हजे जोडटी आनी खास ताटी ना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जो आमकां भावार्थान थीर जावंक आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D28 पेज 62. Moja Jonah Kiyat Baboy Koshi Bosat Moja Kuri Roktan Koshi Dado Sayat Moja Jonah Kiyat Baboy Koshi Bosat Moja Kuri Roktan Koshi Dado Sayat Jesus, Jesus, Jivit Tujhe Saudi Jivit Amche Jesus, Jesus, Jivit Tujhe Saudi Jivit Amche Undo Morun Wantan Jivan Borun Motsat Tumit Sundo Zayat Dusrang Jivan Borat Undo Morun Wanta Jivan Borun Motsat Tumit Sundo Zayat Dusrang Jivan Borat Jesus, Jesus, Jivit Tujhe Saudi Jivit Amche Jesus, Jesus, Jivit Tujhe Saudi Jivit Amche. ओत्मीक कुमन्यावाचो आग्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर. माय जीसस, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart.
I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुझे पवित्र सोबेच्या एकवटांत आमच्या गोवळ्यां बरोबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी शेवल्यांत. ह्या संस्काराचे गोठायेन आनी बागयोन पेद्रूचे आनी पावलूचे विणवणेन सदां तुजे पवित्र सोबेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विंचलोल्या गोवळ्या खाल तुका विस्वाशी रावूंक आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुमकां सगल्यांक बागयोन पेद्रू आनी पावलूची दोबाजीक परबेची खुशाल बरीत परब आमी आवंडेता. तुका आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F10 पेज 90. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका. खोडपार आपली सोबा बांदल्या, तिका हालोंक कोणूच शकना. आपल्याच सोतान ती रावन दवरल्या, तिका कसलांक कोणाक तांकना. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका. खोडपार जी कोण उबी रावता, सौदां खालती पूण ती रासता. पावलूक पेद्रूक ती वेंग मारता, जेजू ह्या वेग चिकटून तोकता. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनांक तोकपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या हातांचेर रोचणेक सांडू नाका.